हाय एवरीवन, देव बरो दीस दिव तुमकां सगल्यांक। धाकटोसो अनाउन्समेंट। आमचो बाब मारियानो फेर्नांडीस दाखयता आपलो तियात्र on 14th June at 7:30 PM at गोमंत विद्या निकेतन हॉल मारगांव। तियात्राचे नाव देवाचे नाव जियेता हांव। हातून आसात बरे बरे कलाकार, तशेंच बरे कांतोडीस आनी कॉमेडियन। तेच भाशेन ह्या तियात्रान आसा आमचे टीव्ही एक्ट्रेस वर्षा उसगांवकर आनी आसा आमचे फेमस कॉमेडियन, पयलींचे कॉमेडियन प्लाटिल्डा। सो तुमी सगळीं येयात आनी पळोवयात हो तियात्र देवाचे नाव जियेता हांव on 14th June 7:30 PM at गोमंत विद्या निकेतन मारगांव। येयात आनी पळोवयात। थँक यू।